आवाजीम शेख सोशल एक्टिविस्ट गोवा। आज हांव मिराबाग हांगा आसा। आज तुमकां सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा आमचे मिराबागाचे आमचे सगळे भाव भयण्यो हांगा आंदोलनाक बसल्यात, प्रोटेस्टाक बसल्यात की हांगा एक बंदार जावपाचो आसा ताका ओपोज करपाक। आनीक फाटी आज तेंचो 22वो दीस आंदोलनाक बसल्या ते। हांव आनी एकदां हाज्या पयलीं आयिल्लो 9व्या दिसाक आयिल्लो आनी आज परत येवन बसलो। म्हाका मातशें हांव एक कशें सांगपाचें तें म्हाका कळना आमच्या सरकाराक की आमचे नीज गोंयकार ह्या मिराबाग ह्या भागांतले भाव भयण्यो हांगा आंदोलनाक बसल्यात। पयल्यान आज होलीचें एक फेस्टिवल आज ते सुद्दां सेलेब्रेट करनासतना हांगा येवन बसल्यात आनी आमचो सरकार हांचेर लक्ष कित्याक घालना? हो बंदार पळय प्रोजेक्ट आसा हो स्क्रॅप कित्याक करना? इतलोच म्हाजो क्वेश्चन आसा आनी ह्या लोकांचें कित्याक चिंतना काय म्हणून। आतां म्हाका हांगा तेंच्यांनी सांगलें की 6 तारखेक ते पिसफुली प्रोटेस्ट करपाचें आसा आझाद मैदानाचेर। तर हांव म्हज्या सबंद आमचे जितले पळय भाव भयण्यो आसात, सगळे आमचे एक्टिविस्ट आसात, सगळ्यांक हांव उलो मारतां की 6 तारखेक तुमी आझाद मैदानार तांकां सपोर्ट करचो येवन। कित्याक काय म्हळ्यार हो इश्यू मिराबागाचोच न्ही, हो इश्यू सबंद गोंयचो इश्यू, कळ्ळें न्ही। जेन्ना आमच्या गोंयांत खंयच्या गांवांत जर लोकांचेर अन्याय जाता जाल्यार आमकां गोंयकारांक आमी एक जावपाक सगळ्यांक। तर त्या खातीर हांव सगळ्यांक आनी एकदां उलो मारता आमच्या सबंद म्हाज्या गोंयकारांक की 6 तारखेक आझाद मैदानार येवन हेंच्या पिसफुली प्रोटेस्टाक तांकां सपोर्ट करचो। देव बरें करूं।